बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजर्गां दितात. विशेष रितीन तांच्या जिवितांत सर्व रितीन देवान ओतलेल्या आशिर्वादां पासत रतन मचादो किन्निगोळी तावन, आयरीन पिंटो खारकळ तावन, सीमा कोएल्लो पलेमार तावन, रायन सिक्वेरा किन्निगोळी तावन, प्रिया क्वाड्रस ऑस्ट्रेलिया तावन आणि आपल्या जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता लिडन क्रास्ता. ह्या बराबर जिवितांत सबार बेसांव आशिर्वादां आमच्या भाऊ भयणींनी जोडल्यान त्या सर्व बेसांवां पासत देवाक ती आज अर्गां दितात. विशेष रितीन प्रिन्सिटा करवालो आपल्या जिवितांत जोडलेल्या बेसांवां पासत देवाक अर्गां दिता. सिल्विया डिकोन्ना देवाक अर्गां दिता. वेरोनिका टेल्लीस कारकळ तावन देवाक अर्गां दिता. नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड तावन देवाक अर्गां दिता. आपल्या दोळ्यांचे ऑपरेशन यशस्वी रितीन जाल्ल्या पासत जसिंता मेनेजस देवाक अर्गां दिता. मर्लिन डिसोजा कटपाडी तावन देवाक अर्गां दिता. जॉयल मेनेजस पांगळा तावन देवाक अर्गां दिता. दीक्षा डिसोजा बचपे तावन देवाक अर्गां दिता. स्लॅनी मेनेजस मुद्रंगडी तावन देवाक अर्गां दिता. प्रिया नोरोन्ना कुलशेखर तावन देवाक अर्गां दिता. रेडली डिसोजा कुलशेखर तावन देवाक अर्गां दिता. ट्रिस्टन आणि रेलिन डिसोजा कुलशेखर तावन देवाक अर्गां दिता. रेश्मा आणि रायन सल्डाना आणि कुटुंब मुद्रंगडी तावन देवाक अर्गां दिता. सोनाल ग्लेन फेर्नांडीस किन्निगोळी तावन देवाक अर्गां दिता. एग्नेस डिसोजा मुद्रंगडी तावन देवाक अर्गां दिता. हिल्डा मोंतेरो मिलाग्रेस तावन देवाक अर्गां दिता. रोजलिन डिसोजा सुरतकल तावन वेलंकणी मायेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. सिप्रियन डिसोजा आणि कुटुंब समसे तावन जेजू बाळोक जेजूच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. प्रंजल सॅम डिसोजा सास्तान तावन तशेंच जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें वळखून ह्या मेसाच्या बलिदाना वेळार आपल्यो गरजो ह्या आल्तारी बोवारी दवरता. प्रिमा ज्योती बेन्नीस तशेंच कुटुंबाच्या समाधाना खातीर आनी कुटुंबाच्या संद्यांच्या बऱ्या भलायके पासो देवाचो आदार मागता. तशेंच आपल्या प्रत्येक इराद्या पासो देवाचो आदार मागता. नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड तावन आपल्या जाग्याचे रजिस्ट्रेशन जावचे पासो देवाचो आदार मागता. हिल्डा डिसोजा एक बरें काम मेळचे खातीर देवाचो आदार मागता. अनिशा नजरेत कालातूर तावन IIT कॉलेजींत सीट मेळचे पासो देवाचो आदार मागता. मॅक्सन नजरेत मस्कत तावन आपल्या प्रत्येक इराद्या पासत मागता. सेड्रिक कुटिनो मुल्की तावन आपल्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांच्या इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. वसंत आणि मरिटा फेर्नांडीस आणि कुटुंब बँगलोर तावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. मेरी डिसोजा बळकुंजे तावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. आशा मेंडोन समुद्रंगडी तावन आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत मागता. ॲशेल मेंडोन समुद्रंगडी तावन आपल्या कुटुंबाच्या हर एका इराद्या पासत देवाचो आदार मागता. सेलेस्टीन सल्डाना शिरवान तावन आपल्या बऱ्या भलायके पासत देवाचो आदार मागता. नेल्सन सुवारेस हर एक रितीन कुटुंबांत समाधान शांती लाभचे पासत मागता. मिसेस वाज हे जिवीत देवान दिल्लें ह्या संवसारांत संभ्रमून सासणीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यात. तांच्या आत्म्याक आमी ससनाचो विशय मागता. प्रत्येक रितीन देवादीन ब्रिजित रेगो, देवादीन जेरोम रेगो, देवादीन ॲग्नेस मिरांदा, देवादीन जेरोम मिरांदा, देवादीन युजीन रेगो, देवादीन पॅट्रिक रेगो, देवादीन बेनेडिक्ट लसरादो पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासत मागता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादीन लिल्ली बर्बोजा आणि कुटुंबांतल्या सर्वंतरलेल्या भावार्थ्या पासत मागता. जॅनेट सल्डाना देवादीन जॉन डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागता. प्रमिता बेलतांगडी देवादीन फ्रांसीस आणि जुआना फेर्नांडीस, जोसेफ आणि मार्सेलिन टेल्लीस, रेमंड आणि लिल्ली फेर्नांडीस,
सरिता जोसेफ आणि अनिता रेमंड फेर्नांडीस आणि कुटुंबांतल्या प्रत्येक रितीन टेल्लीस आणि फेर्नांडीस कुटुंबांतल्या अंतरलेल्या सर्व भावार्थ्यां पासत मागता आर्नोल्ड रोनाल्ड लेखा फेर्नांडीस देवादीन जे लॅन्सी डिसोजा हाच्या अंतरलेल्या पहिल्या वर्साच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी शांती मागता सुभाष नगर राणीपुरा टावन देवादीन अल्फोन्स रोसारियोच्या आत्म्या पासत मागता आयरीन रोसारियो किरेन टावन देवादीन नोवा गोन्साल्विसाच्या आत्म्या पासत मागता डेनिस आणि मेटिल्डा गोन्साल्विस पुलगत्रींतल्या आत्म्या पासत मागता जुलियाना डिसोजा कल्याणपूर टावन देवादीन चार्ल्स डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागता जिसिंता डिसोजा उद्यावर टावन देवादीन चार्ल्स डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागता क्रिस्टल डिसोजा आणि कुटुंब उडुपी टावन देवादीन पाऊल मिनेजसाच्या आत्म्या पासत मागता पीटर मिनेजस उडुपी टावन देवादीन जॉन डिसोजाच्या आणि एमिलियन मतायसाच्या आत्म्या पासत मागता सेवरीन डिसोजा मुद्रंगडी टावन देवादीन लुइजा डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागता प्रमिळा मेंडोन्सा केल्मबेट टावन देवादीन फिलिप आणि लिल्ली कॅस्टिलिनोच्या आत्म्या पासत मागता हेलेन कॅस्टिलिनो मुडबेळे टावन देवादीन निकोलस आणि लिल्ली गोम्सच्या आत्म्या पासत मागता लायनल नोरा पिंटो आणि कुटुंब देवादीन स्टॅनी डिसोजा आणि कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या भावार्थ्यां पासत मागता जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा कल्याणपूर टावन 18th डेथ एनिवर्सरी देवादीन विक्टर पावस हाच्या आत्म्या पासत मागता वरुण पायस उर्वा मँगलोर टावन देवादीन गिल्बर्ट मॅनेजर्साच्या आत्म्या पासत मागता जेकब क्लोटिल्डा आणि कुटुंब शिरवान टावन देवादीन कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या भावार्थ्यां पासत मागता हिल्डा मोंतेरो कुटुंबांतल्या सर्व अंतरलेल्या भावार्थ्यां पासत मागता रोजलिन डिसोजा देवादीन स्टेल्ला मोरसाच्या आत्म्या पासत मागता सुनील सुरेश मोरस आणि कुटुंब देवादीन जुलियट मॅकिन्झे सावसी एडविन डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागता डिसोजा कुटुंब मँगलोर टावन देवादीन मेरी आणि फ्रांसिस डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागता बर्नार्ड मोंतेरो आणि प्रेसिल्ला डिसोजा पुत्तूर टावन देवादीन फ्रांसिस आणि बॅप्टिस्ट मोंतेरोच्या आत्म्या पासत मागता बर्नार्ड मोंतेरो आणि प्रेसिल्ला डिसोजा उकिनाडका टावन देवादीन जॉर्ज पिंटोच्या आत्म्या पासत मागता सेलिन पिंटो मुल्की टावन देवादीन मोंतीन डिसोजाच्या आत्म्या पासत मागता डिसोजा कुटुंब हे आमच्या भाऊ भयणीक ससनाचो विशो मागोन हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन आमच्या जिविताचें समर्पण आमी करया हर एक रितीन आमकां सोमियान ताचें बोळ आनी सकत येदोळ म्हणसर दिला तशेंच हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन ताचो आदार आनी कृपा तो आमकां दिता प्राचिताच्या काळार आमी आसाव हर एक रितीन जेजूच्या जिवांतपणाक भोव लक्षिली तयाराय करून चड आनी चड त्या संभ्रमांत वांटेली जावंक आमी वेताव देखून हर एक रितीन आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना हो दीस हांगासर ह्या दैवीक उलोरेतीर मंदिरांत करचीत आसतना तोच देव आमकां आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या हर एका कामांनी योजनांनी ताची बेसांवादार आळमापांनी वतून दी तसो सांगात आमकां फावो करून दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया सम्या तुझ्या नावान आमी सांगाता मेळ्या संत स्वरीत काळसांत तुका हसिता तुझे मरण जीवनपण आमी समारंभता सगळी जेवणां तुझ्या आमी बागेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाल भवन आनी भयणीनो ह्या पवित्र थळार आमी आसाव रितीर आमी घर नासाव सुमयाचो लक्षिल्ल्यान आमी अनभोग झद नासाव देवान आमकां हें भाग फावो केला देवान आमकां आयचे दिसा हांगासर आपोवन हाडला देव आमकां हर एकल्याक आपोवता ताज्या आशिर्वादांनी
कृपे देण्याने तो नेटयता. देवाक आमी अर्गां बलिदान आमी भेटोवया. देवाचो उपकार आमी आठोवया. आमचो देव मोगाळ, आमचो देव काकोलतेचो, आमचो देव बोगसानेचो दातार तो आमकां हर एक लागी बक्षिता. ताची काकूल तो निरंतर आमच्या जिवितांत तो वळयता. ताच्या मोगांत आमकां तो घेता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत परत आनी परत नवे नवे अवकाश आमकां दिता. आमचें जिवीत परिवर्तन करूं, आमचें जिवीत नवें करूं, आमी ताच्या मोगांत रावोंक तो आमकां आपोवन दिता. प्रत्येक जावन हो प्राजिताचो काळ ताचे ताका लागीं येवंक, ताच्या मोगांत रावंक, ताची काकूल तो बोगसाने अनुभव करूंक हो एक विशेष अवकाश जावन आसा. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, देवाची काकूलत आमी बगया, देवाचो मोग आमी साकया, आमचें जिवीत परिवर्तन करया, एक नवो व्यक्ती जावन जियोंक आमी प्रयत्न करया. एझेकिएल प्रवाद्यान म्हणल्या बरी, एक नवें काळीज हांव तुमचे भितर घालतलो, एक नवें मन तुमचे, नवो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. ह्या रितीर असो फळ जावन आमचे थंय एक नवो आत्मो, एक नवें काळीज, मासा सारकें काळीज तुमी घालून दी. आनी त्या मारिफात आमी बोगसणेची आथेरां जावन एकामेका बोगसून जियोंक तो तुमी कृपा दिवून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया. तर हें पवित्र मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वेताना देवाच्या काकुलतीन मोगांत रावंक सुकोवन पडलेल्या खातीर, देवाच्या काकुलतीची बोगसणेची हातेरां जावन जियोंक आमी सुकोवन पडलेल्या खातीर विशेष जावन देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागया आनी नितळ काळजान ह्या बलिदानाक आयती जावया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेवंक सदांच सांगपा मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पाव. आमेन. सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमिया काकूत कर, सुमिया काकूत कर. प्रार्थुया. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आमच्या सगळ्यांचे कुटुंबां सुमयाच्या पांयांतळ आमी हाडया. आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक आसान्याचो उडास काडया मतीक. गांवांत तशें परगांवांत आसली आमची भावंडां, आमची भुरगीं बाळां, आमची युवाजनां, आमची काजारी जोडी, आमच्या कुटुंबांतलीं मालगडीं, प्रायवंतां, प्रत्येक जावन पिडेस्त भावंडां सुमयाच्या पांयांतळा हर एकल्याक समर्पण करया. आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आमचें कुटुंब बगेवन कुटुंबा सारकें बगेवन पवित्र जावं कृपा आमी मागया. आमी हर एकल्यानी आमचो पात्र आमच्या आमच्या कुटुंबांनी बरो करून खेळोवंक एक बरें जिवीत जिवंक कृपा आमी मागया. खणवळ्या बापा, पातक्यांचेर मरणाचे फरमान दिवंक तुका कसलीच खुशी बगाना. बगार तांकां भाव असलेली ख्यास्त पयस करून तुज्या बक्षानेचे बुजवून तांकां दिवच्याक आनी शांतीन जियोंक लावच्याक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडलोय. देखून आमी पातकी भुरगीं तुजे विश्वासान तुजे मुखार येता आनी आमकां तुजे बक्षाने आनी शांती मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता
ससनाच्या ससना. आमेन. इसाई या प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. पहिलं वाचप. सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता, उदकाच्या लोटांतल्यान वाटा करता. तो रथ आनी घोडे पौज आनी झुजांक भायर हाडटा, तरी ते धरणीर पडोन आसात. तांच्यान आनी केदींच उठोवंक जायना. ते पालवतात, एक वाती भाशेन पालवतात. पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाकात. आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. पळया, हांव एक नवें कार्य करतां. आतांच तें उजवाड येता. तुमकां तें दिसना काय? वय, आरण्यांत हांव एक रस्तो करतां. सुके करडे बुंयत न्हंयो उपजायता. रानवट मनजाती म्हजे स्तुती करतल्यो. कोले तशेंच शहामृग कित्याक म्हजे विसलेले परजेक पियोंक दिवंक हांव आरण्यांत उदक दितां. आनी सुके करडे बुंयत न्हंयो उपजायता. जी परजा हांवें म्हज्या पसत रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडतली. देवाचे उतार हे. देवाचे वडोपकार. सर्वेस्वरान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेश्वरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. गुलामपणांत असलेल्या आमकां सर्वेस्वरान भोवत्यान सियोना काडली तेन्ना आमकां तें सोंपणशें दिसलें. तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटलो हांसो आनी आमच्या वोंटांनी वाळटलीं गितां. सर्वेश्वरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. अनभवटी लेगून म्हणूंक लागले, कसली अजपां सर्वेस्वरान तांचे खातीर केली ना. वय, सर्वेस्वरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेश्वरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. जसे नेगेबान उदकाचे तोड नव्यान वाळटा, तसे आमच्या गुलामांक भोवत्यान पाटी हाड सर्वेस्वरा. रडण्यार उदानांनी मोमतात ती, गायन गितांनी करतात लोणी. सर्वेश्वरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सर्वेश्वरान आमचे खातीर विचित्रां केल्या, देखून आमी संतोष बरी जाल्या. सा पावलून पिलिपिगारांक बरयल्ल्या पत्रांतल्या वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सौम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सारी केल्यार सक्कडी एक लुकसाण म्हूण हांव लेखतां. ताचे पासत चोर वस्तूंचो नश्ट हांवें भोगला आनी तो कोयर म्हूण हांवें लेखला. कारण
क्रिस्त म्हाका मेळा जाय, ताच्या लागीं म्हजो एकवट जाय जाय म्हूण म्हजो एक शेवट. नियमशास्त्राक विधेय जाल्ल्यान म्हाका लाभता तसलें म्हजेंच म्हणलेलें नितीवंत म्हणना. बगार म्हजें नितीवंतपण क्रिस्ताचेर दवरलेल्या भावार्था उदेशी म्हाका मेळटा. हें भावार्थाचे आदारार देवातान मेळ्ळां तें देणें म्हणयेत. क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय आनी ताच्या जिवनपणाची पदवी हांवें बघ जाय म्हूण म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वांटली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताच्या सारको हांवें जायना जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांवें पुनर्जीवन जातलो म्हूण म्हजो एक भरवसो आनी आशा. हें सक्कड हांवें इतल्या भितरच जोड दिलां म्हणून न्हय, वा हांव येदोळूच शेवटाक पावलां म्हणूनय न्हय. तरी पूण हांव आजुनी धव्यांत आसा. जशें क्रिस्तान म्हाका जिखोवन घेतलां तशें हांवूय ताका जिखोवन घेय जाय म्हूण हांव धांवतां. भावा भयणीनो, म्हजी धांव हांव येदोळूच संपयल्या म्हूण हांव चिंतिना. पूण इतलें मात्र हांव सांगतां, फाटलें आसा तें विसारतां, फुडें आसा तें धरूंक हांव वद्दाडतां. शेवट ती मेळोवंक आसलेल्या इनामाचेर दिश्ट कंसोवन म्हणजे जेजू क्रिस्त तें उंचलें आपोवणें मेळच्याक तयार आसलेलें इनाम जोडी जाय म्हणून हांव साधनकान धांवतां. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. तर आता म्हणता सर्वेश्वर, सगळ्या काळजान म्हजेशी पाटी येया. कित्याक हांव बळो आनी काकुळदा. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. तो वळू जेजू ओलिवेत दोंगरा गेलो. दुसऱ्या दिसा सकाळी बोफांत्यार तो परत्यान देवळाक आयलो. लोकांचो जोमो ताचे भोंवतणी एकठांय जातास बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. तो वळू प्रद्वार करतानाच धरलेले एका स्त्रियेक शास्त्री आनी फारिजेव ताचे सशी हाडून आयले. जोम्या मदें तिका उबी करून ते म्हणा लागले, मेस्त्री, ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदरतानाच सांपडली. तसले स्त्रियेक पात्रावन जिवेशी मारी जाय म्हणून मोइजेनंत नियम शास्त्रांत फॉर्मायला. पूण हे विशीं तूं कितें म्हणटाय? जेजूक शिरकोवन घालन ताचेर गुन्यांव मानसो तांच्या सवालाचो इरादो आसलो. पूण जेजू सकला बागोवन आपल्या बोटान धरणीर बरोवन चार पडलो. ते थंयच रावोन सवालां घालीत आसले. देखून तो नीट जावन तांकां म्हणालो, तुमचे मदलो पाथाक नातलोलो तिका पयिल्लें फातर मारो. उपरांत तो परत्यान बागोवन धरणीर बरोवंक लागलो. हें आयकून ते एका फाटल्यान एकलो मालगड्यांत हांव निमाण पर्यान तांचे निखाळ्ळे. उबी आसलेले स्त्रिये सांगता उरलो जेजू एकलोच. जेजू नीट उबो रावन तिचे लागीं म्हणालो, बाये, ते सक्कड खंय? कोणेय तुका गुन्यांव कारन केली? ना दनिया म्हणाली ती. जेजून तिका म्हळें, हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना. वच आनी मुखार पाताक करिनाका. देवाचे
उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाल भावांनो आनी भयण्यांनो, प्राजीत काळाच्या 5व्या आयताराची वाचपां आमी आयकलीं. ह्या वाचपां संगी आमच्या कुटुंबाचेर नदर घालन ह्या वाचपां मारिफात आमच्या कुटुंबांक कितें संदेश मेळटा तो जोडूंक आमी प्रयत्न करया. मोगाल भावांनो आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांचेर आमी नदर घालतना आयचे पयले वाचप आमी आयकल्लें इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें. आमकां समजयता की कशें देव ताणें विसून काडलेल्या परजेची पातकां बक्षिता आनी तांकां त्या बाबिलोनाच्या बंदड्यांतले तांच्या गांवाक पाटी हाडटा. त्या देखून आयच्या वाचपांत आमी आयकल्लीं उतरां सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता, उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता, तो रथ आनी गोडे फौज झुजाऱ्यांक भायर हाडटा. जे कितें ताणें इस्रायल परजेक इजिप्ताच्या त्या गुलाम मनांतले बसयलेल्या गांवाक तो तांबडो दर्यो उतरोन हाडले ते घडीत परत तांच्या मथीक उगडासा काडूंक प्रयत्न करता. कित्याक देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. तांच्यात अस्कतगायक उणेपणाक लागून बाबिलोनाच्या बंदड्यांत सांपडली ही परजा, पूण देव तांकां परत दया दाखयता, काकुलत दाखयता, तांची पातकां तो बक्षिता, परत तांच्या मायगांवांक तांकां पाटी हाडचें तें घडीत आज आमी नियाळ करतना आमकांय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो. कित्याक किर्तनकार म्हणटात सर्वेस्पर देव कोणवळो, दयाळ आनी काकुलदार. आमचो देव बोक्सांचो दातार. आमी पातकां करतना आमकांय परत काकुलत दाखयता, दया दाखयता, परत ताच्या गोपांत हाडचो आमचो देव जावन आसा मोगाचें न्हू. हाजे दुसरें वाचप सांत पावलान फिलिप्पीकारांक बरयल्या पत्रांतलें आमी आयकलें मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो. आनी ह्या वाचपांत पावलो आपणाकच बक्षिल्लो पातकी म्हणून वळखून घेता. कित्याक देवान ताकाय ताच्या पातकांत बक्षिल्लें. त्या दमस्काच्या वाटेर आपणाचो सीस जावन ताका आपोस्तोल जावन विसून काडले. आनी तो म्हणटा सुमयाचेर दवरल्या त्या बोवार्था वरवीं म्हज्या जिविताचें रुपांतर जालां, म्हज्या जिविताचें परिवर्तन जालां. आनी आयच्या वांजेलांत सांगलेल्या प्रमाणे ताचें आनीक मुखार पातां करिनाका. सांत पावलान परत ताचें जिवीत पातकाक वळख करुना, ताचें जिवीत रुपांतर केलें. एक नवो व्यक्ती जावन सुमयाचो मोग करून ताच्या कश्टा मरणांत वांटेली जावन ताच्या जिवनपणांत वांटेली जावंक बागीदार जावच्याक तो आशेरलो अत्रेगलो मोगाचें न्हू. ताचे जिविताचें परिवर्तन त्या सोमयाच्या मोगा मारी पास जाल्लें, सोमयाच्या स्पर्शा मारी पास जाल्लें. आनी त्या फुडें ताणें पाताक आदारुना संपूर्ण तरान ताचें जिवीत देवाक समर्पण करून एक व्हरतो आपोस्तलांच्या की व्हरतो आपोस्तोल जावंक पावून ताचें जिवीत झरयल्लें मोगाचें न्हू. आनी आयच्या वांजेलाचेर आमी नदर घाली जाल्यार ती प्रद्वार आदारतना संपडलेली स्त्री ते ताका ओडणान आयले, जेजू मुखार उबे केले. तांच्या हातांत फातर आसले, पात्रांवक ते तयार आसले. कित्याक तांचे कानून ते शिकयतले. नियमशास्त्रा प्रमाणे तांकां तिका पात्रावन जिवेशी मारी जाय आसले. आनी जेजूक संपडावन घालच्या खातीर सवाल विचारतात, पूण जेजू उलयना. जेजू धरणीर बरोवचार पडलो. आनी बरोवपी थोडे म्हणटात जेजून धरणीर जे कोण थंय उबे रावले तांचे पातकां बरोवंक सुरू केलें गे. तांचे हर एकल्याचे पातकां बरोवंक सुरू केलें. आनी उबो रावन जेजू कितें म्हणालो, तुमच्या पैकी कोणीय पातां करिनातलो आसा जाल्यार पयलो पातोर मारून दी. पूण जेजून येदोळ बरयलां तांचें जिवीत, तांची पातकां सगळें बरयल्लीं. मागीर तांणी कशें पातोर मारचे, फातर सकयल पडले, एक एकलो फळाफळ घेवन गेले मोगाचें न्हू. आनी जेजू उबो रावतना ती स्त्री एकली मात्र उबी आसली. आनी जेजू म्हणटा, स्त्रिये कोणेंय तुका पात्रायलें ना म्हणटा ती. तर हांवूय पात्रायना, समाधानेन वच आनी मुखार पातां करिनाका. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयची वाचपां एक अपूर्बायची वाचपां. आमच्या कुटुंबां जिविताक आयच्या वाचपांचो सारांश आमी सरी केलो जाल्यार 5 संगती हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेता मोगाचें न्हू. पयलें देवाची कळमीतनातली ती काकुलत, ती दया, तें बोगसाने आमी मागा जाय, आमी बोगी जाय जाल्यार आमी
आमच्या आत्मीक जिविताक आमी गामान दे जाय मोगाचें न्हू. आत्मीक चटवटींक आमी गामान दे जाय. आमचें आत्मीक जिवीत तें बऱ्यांतलें बरें जाय जाय मोगाचें न्हू. पयल्यान आमचें मागणें, आमच्या जिविताचें, आमच्या कुटुंबाचें मागणें, आमच्या कुटुंबांत देवाचें उतार गाजोवचें, देवाचें उतार परगटचें, देवाचें उतार नियाळ करून जियोवचें मोगाचें न्हू. आनी आमी आयतारा भाग घेवचो तो येवकरिस्त आमचें जिविताचो केंद्र जावन आमी घेवचें. त्या येवकरिस्तांत त्या जेजूक भेटचें, ताची खाकूल तो अनुभव करचें मोगाचें न्हू. हें गरजेचें. त्या देखून आमच्या कुटुंबाचें मागणें, आमच्या कुटुंबाचें मागणें, आमच्या कुटुंबांत आमी वाचचें देवाचें उतार मोगाचें न्हू. कशें जेजू मार्ता आनी मुरियेच्या घरा गेल्लो. मार्ता साबार संगतींनी मेते जाल्ली, पूण मुरी जेजूच्या पांयां तळा बसली, जेजू लागीं मागतेली, जेजूक आपणाचें कान दिवन त्या उतरांक तिणें जीत दिवन आयकतेली. आनी त्या देखून जेजून म्हळें कितें, मार्ता मार्ता तूं साबार संगतींनी मेते जावन आसाय, पूण बरो वांटो मुरियेन विसरून काडला. मोगाचें न्हू, आमी देवाचो मोग अनुभव करी जाय, देवाची खाकूलत आमी अनुभव करी जाय. देवाच्या खाकूलतेचे हातेरां जाय जाय जाल्यार आमी त्या मागण्या मारिपात, देवाच्या उतरां मारिपात, येवकरिस्ताच्या बलिदाना मारिपात त्या सोमयाच्या पांयां तळ आमी बसा जाय मोगाचें न्हू. आमचे कान मन आमचे काळीज सोमयातय आमी दवरलें जाल्यार मात्र आमी तो मोग साकोंक शकता, अनुभव कर सांगता मोगाचें न्हू. किर्तनकार कितें म्हणटा, साका आनी पळया सर्वेस बरो कितलो स्वादीक गोड. वही मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, आमची काळजां मनां देवाच्या मोगान भरल्या शिवाय, देवाच्या खाकुलतीन भरल्या शिवाय, देवाच्या त्या उदार दयेळेन भरल्या शिवाय आमी खाकुलदार जावंक जायना, आमी बक्षण्याचे हातेरां जावंक जायना, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जायना मोगाचें न्हू. हें सत जावन आसा मोगाचें. आनी तिसरें हांवें सांगलें येवकरिस्त. हरी एका येवकरिस्तीक बलिदाना वेळार ते पातकाची दूख धरतना आमी पातकी म्हणून वळखात हांव मोगाचें न्हू. त्या कानिकेच्या पुरशावा वेळार आमी आमचे पातकी सैंब ताका उबारण दिता हांव मोगाचें न्हू. आनी त्या कॉन्सेक्रारा वेळार म्हजें पातकी जिवीत बदलता मोगाचें न्हू. सोमयातय परिवर्तन जाता मोगाचें न्हू. आनी ताच्या उपरांत सोमयाच्या जेवणांत, त्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत ताची भुरगीं जावन परत आमी वांटेली जाता. पाता केल्ल्या वेळार आमी सोमयाचे भुरगेपणाचो तो सांगात वगडावन घेता, गुलामपणान पडता. पूण मिसाच्या बलिदाना वेळार ती पाताक रडटाना, खानिके वेळार आमकां समर्पण करतना आनी आमच्या जिविताचें परिवर्तन जाताना परत देवाचो भुरगो जावन त्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत हांव वांटेली जाता मोगाच्या भवन आनी भयणीनो. त्या देखून सोमयाचो मोग, काकुलत दया आमच्या जिवितांत हर एक दीस आमी अनुभव करी जाय मोगाचें. आमचें जिवीत त्या काकुलतीन मोगान आमी भरूंक जाय मोगाचें. हें पयलें. दुसरें विशय जावन आसा जर्ती करचें. म्हाका उडास आयिल्लीं उतरां पापा फ्रांसिसाची. थोड्या वर्सां आदीं पापसैब जाल्लेल्या वेळार त्या कुर्साक पटलून दोन पवित्र सभेंत फाटल्या वर्सांनी जाल्ल्या त्या सुखी खातीर, पातकां खातीर त्या कुर्सा पटलून दोन ताणें बॉक्सान मागलें. आनी तो म्हणालो, हू एम आय टू जज, हांव कोण नीत करूंक, नीत करचो तो. मोगाचें न्हू, आमच्या कुटुंबाचेर आमी नदर घाली जाल्यार आमच्या कुटुंबांत आमी नितीदारां जाता, एकामेकाची जर्ती करता, एकामेकाची जर्ती हर एका दिसा हर एका घडये आमी करता. आनी हाका लागून आमची कुटुंबां वांटे पांटे बेसान जाल्यान मोगाचें न्हू. हाच्या वांजेलांत ती पळयलें, जेजून जर्ती करूं ना, जर्ती करूंक कोणायक अवकाश दिवना, ताणें कोणायक अवकाश दिवना मोगाचें न्हू. आनी पूण आमी आमच्या कुटुंबांत जर्ती करता. म्हाका एक उडास येता, एक घडीत एक पटी एक स्त्री आनी दादलो बरें जेवण आसलीं, तांचे मदें मस्त उणेपणी आसलें. कित्याक आतां जो बाब साहेब सांगल्या प्रमाणे नो वन इज परफेक्ट. संपूर्ण कुटाम खंयचेंय ना, उणेपण सगळ्यांनी आसा, दादल्यातय स्त्रियातय. ही स्त्री एक दीस न्हवऱ्या कडेन म्हणालें की हाळे आमचें जिवीत संपूर्ण जावचे खातीर आमी एकामेकाचें उणेपण बरय जाय, एकामेकाचें उणेपण एकामेकाक सांगून आमी तिदवी जाय, तवळ आमी एक बरें जोडें जाता, संपूर्ण जोडें जाता, आमचें कुटाम संपूर्ण जावंक पावता. त्या देखून न्हवरो एका रुमाक गेलो की व्हंकल एका रुमाक गेलो, इतलीं पेपरां हाडून गेलीं आनी बरोवंक सुरू केलें. दोगांयनी एकामेकाचे सुखी बरोवंक सुरू केलें. व्हंकलेन
बरयलें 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 जेवणाचो वेळ जालो गे आतां जेवीचे न्ही त्या देखून पुरो म्हण चिंतलें गे दोगांय जेवणाच्या मेजाक आयलें गे मेजाक आयिल्ल्या वेळार व्हंकाल म्हणलें गे तुवें बरयलां न्ही हांवें बरयलां पयलें हांव सांगता म्हणून आनी व्हंकलेन वाचूंक सुरू केलें गे एक पेज मुगदाताना न्हवऱ्याच्या दोळ्यांतल्यान दुकां वाडलीं गे व्हंकलेक बेजार जालें गे पुरो गे हांवें आनी वाचचें नाका गे तुजें उणें पोवन म्हणाले गे म्हणून विचारलें गे ना ना वाच म्हाका कांय बेजार ना वाच म्हणाले गे आनी वाचलें गे 4 पेज इतलें बरोवन हाडलें गे वाचलें वाचलें म्हजें जालें म्हणाले गे आनी तुवें कालें म्हजे विशयान बरयलां वाच म्हणाले गे आनी तो वळो न्हवऱ्यान तेज्या बोल्सान जावन पेपर काडलें गे पेपर घालून उक्तें करतना तें कालींच तसलें गे तो रडलो गय आनी म्हणालो गय तूं कशी आसाय पळय तशीच राव म्हाका तितलेंत बरो दुसरें कांय नाका त्या देखून मोगाचें आमचें घाल जाता आनी एकल्याक पातोर मारचेंत काम आमी पातोर मारूंक राखो नासचें मोगाचें जेजून पातोर मारूं ना तांकांय पातोर मारूंक सोडूं ना पूण आमी हर एक पावटी आमच्या कुटुंबांत पातोर मारनंत आसता मोगाचें मारनंत आसता दादलो स्त्रियेक स्त्री दादल्याक आवय बापाय भुरग्यांक भुरगीं आवय बापायक आमी पातोर मारनंत आसचें मोगाचें जेजून मारूं ना जेजून मारूंक सोडूं ना पूण आमी मारतेच आसता मोगाचें त्या देखून जर्ती आमी करची नाका अस्कत आमी सकडा तो जर्ती नीत करता मोगाचें त्या देखून एकामेका थंय काकूलत दाखया एकामेका थंय उणेपण कशें आसा तेंत आसा तशें स्विकार करून आमी जियोंक प्रयत्न करचें गरजेचें तिसरें विश्वासपण कुटुंबा जिवितान काजारी जिवितान गरजेचें मोगाचें तिसरी अविश्वासी जाल्ली त्या देखून ताका ओन हाडलें जेजू मुखारान उबें केलें आनी पात्रांवक रेडी जाल्ले ते तयार जाल्ले मोगाचें एक बरोवपी अशें म्हणटा लग्न जिविताचे 3 खांबे मोग मान आनी विश्वासपण मोग मान आनी विश्वासपण आतां चिंतया आमी एक घर 3 पिल्लारार बांदलां एक पिल्लार मोडलो जाल्यार घराची अवस्था कालें जाता निट्ट उरता गी उरना त्या देखून मोगाचें हे तिनी आनी प्रत्येक जावन विश्वासपण लग्न जिवितांत काजारी जिवितांत विश्वासपण गरजेचें मोगाचें एकामेका विश्वासी रावचें मस्तबडी कावन्सिलिंगा वेळार म्हाका आयको मेळचें विविध रितीनी मोगाचें एक दुसऱ्या सांगाता सम्मान आनी आज आनी एक मोबायलाचे गुलाम जावन तांचो वायट संगती पळोवन अविश्वासी जावचें आपणाच्या पतीन एक असले जायत्यो संगती आमच्या दिसपट्या जिवितान करता त्या देखून विश्वासपण गरजेचें मोगाचें खाली अविश्वासपण म्हळ्यार दुसऱ्या दादल्या स्त्रिये सांगाता मात्र न्ही पूण आमच्या कुडीचेरच आमी पाता करता आसतना वायट संगतीक आमी पळोवन गुलाम जाताना तेंय अविश्वासपण मोगाचें त्या देखून थोडे फावटी म्हणूंक बरो हांव खंयच्याय दादल्या फाटल्यान स्त्रिये फाटल्यान वचोना पूण हांव इतर संगतींक गुलाम जाल्ल्या वेळार आयच्या माध्यमाक गुलाम जाल्ल्या वेळार म्हज्या दादल्याक म्हज्या स्त्रियेक हांव अविश्वासी जाता मोगाचें हें आमी उडासुचें तिसरें उडासन दवरया चवथें बोक्साने मोगाचें केदाळाय वे म्हणचे द फॉरगिवनेस इज द की ऑफ सक्सेसफुल मॅरेज म्हणटात बोक्साने ना काजारी जिवीत ना मोगाचें बोक्साने ना जाल्यार काजारी जिवीत ना सोडून करता सूख जाता मोगाचें आमी बोक्सूंक हर एक पोटी तयार आसा जाय हर एक पोटी आमी बोक्सी जाय त्या देखून तूं सिसांनी जेजू लागीं विचारलें कितले पोटी बोक्सी जाय 7 पावटींगी पण जेजून कितें म्हळें 7चे 70 पावटी कितले पटी तुजो दादलो सूख करता कितले पटी तुजी बायल सूख करता कितले पटी तुजो आवय बापाय भुरगीं बाळां सूख करतात तितले पटी बोक्सूंक आमी तयार आसा जाय मोगाच्यान बोक्सांनी निरंतरी वाळास जाय मोगाच्यान राग करून कोणायकी बदलूंक जायना बोक्सिल्ल्या वरवीं मोग दाखयल्या वरवीं आमी बोक्सूंक जाता मोगाच्यान आमी मस्तपडी काजारीच्या शिबिरा वेळार सांगचें आसलें एका व्हंकलेच्या मोगा मुखार न्हवरो परवतो जाल्यार खर घाता खंय तितली सकत मोगाक आसा तितली सकत बोक्सानेक आसा मोगाचें हें उडासन दवरचें आनी निमाणें आमी सांगचें सोंसणीकाय मोगाचें पेशन्स सोंसणीकाय कुटुंब जिवितान काजारी जिवितान आतां जेजू की राग करी येतालो ते ओण नान्न आयले पात्रांक रेडी आसा ते स्त्रियेचे राग करी येतालो जे कोण ओण नान्नातले जेजूनी बोबोगाली येताल्यो तुमच्या पैकी कोणी पातांक ना तुमी पातकी तुमी ओण नान्या तांकांय बोबोगाली येतालो स्त्रियेक दुर्सव येता आसलें पूण जेजूची सोंसणीकाय पळया म्हाका एक शब्द उलयना राग ताकाय राग आयिल्लो जावंक बरो येवना म्हूण न्ही
पण तो एक शब्द काडिना, एक शब्द उलयना, धरणीर बसून बागोवन तो बरोवंक लागलो मोगाच्यान. सोंसणी काय गरजेचें मोगाच्यान. आजकाल हांवें पळयलां म्हजे कडेन मस्त जाणां कावन्सिलिंगाक उलोवंक येतात. आजकाल एक कॉमन कितें म्हळ्यार राग. राग सगळ्यांनी म्हणजे फक्त म्हाका राग कंट्रोल करूंक जायना, राग. आनी त्या देखून त्या रागा वेळार उलयली उतरां ती कठीण मोगाचेर. त्या देखून आमी कोंकणीन म्हणटा मारलो मार जाल्यार विसरव येत, उलयलें उतार विसरूंक जायना. त्या देखून आमी जिवेशी मारचें आजकाल उतरांनी मोगाचें. उतरां आमची खातरतात, उतरां आनी एकल्याक लागाड काडटात, उतरां आनी एकल्याक जिवेशी मारतात मोगाचें. त्या देखून सोंसणी काय मोगाचें. राग येता, राग येण्यातलो कोणी ना, आमी मनशां. राग येवचे साज, पूण तो राग आयिल्ल्या वेळार आमी मौन सांबाळचें तें गरजेचें मोगाचें, तें गरजेचें. आनी एक अवकाश दिवचो. त्या देखून हांवें ते घडी सांगले सुरू आनी एक अवकाश दिवचो. हो ना सूख जाली सोडून घडलें. हांव हें पुरो शिकल्लो, सोंसणीकाय प्रत्येक जावन शिकल्लो मलगड्या पाद्रपांक पळयताना मोगाचें. मस्त सोंसणीकाय हांव शिकल्लो मलगड्या पाद्रपाच्या घरांत. कितलेंय केल्यार पुरपुरे दुसो न्हय, समाधान ना. आनी त्या देखून थोडे फावटी राग येतालो, राग तकलेक सोरतलो, पूण नियंत्रण करूंक आनी तें स्विकार करूंक वय राग येवचो साज. आमी कोण अरे एकल्याक तृप्ती करूंक जायना. आमी मनशां, आमी अस्कत मोगाचें. ताका राग येवचो साज. त्या देखून पूण तो राग नियंत्रणार दवरचो तें गरजेचें मोगाचें. तें लिसांव आमी शिकाजय मोगाचें. त्या देखून आमी केन्नाय म्हणचें एक निर्धार करीचे जिवितान, राग आयिल्ल्या वेळार हांव उलयना, राग आयिल्ल्या वेळार हांव उलयना. आनी तो पाळीचे. आतां जिंच्या दादल्या मुखार आसा राग आयलो, कालें करीचें आमी शिकोवचें तें. राग आयल्या कोडले ताच्या मुखार रावून वचाचें, दुसरें काम करीचें. मागीर कितें राग निवल्या उपरांत सांगलें तवळू आमी शिकता रागाचेर नियंत्रण हाडूंक, राग कंट्रोल करूंक आनी एक बरें कुटुंबांत जिवीत बांदूंक. सोंसणीकाय गरजेचें मोगाचें न्हू. कुटुंबांत प्रत्येक जावन सोंसणीकाय एकाक उलोवंक गेल्या. त्या देखून मस्त बडी आमी आयकलां ना बरो काजारी जिवितान, कुटुंबा जिवितान मस्त बडी आमी कुरडे जायचे, पळोवन पळोवन येतल्यार करीचे, केप्पे जायचे, आयकून आयकन येतल्यार करीचे आनी मोने जायचे. उलया म्हण बगता उलोवंक नजो, बीग घालीचे. जर तर ही तात्वां पाळलें जाल्यार आमचें जिवीत नंदन जाता मोगाचें न्हू. देवाची काकुलत आमी भोगल्या म्हणलें आमी दाखोवन दिल्ल्या परी जाता मोगाचें न्हू. तर आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी फुडें वता आसतना हाच्या वाचपांचो आमी नियाळ करतना ह्यो 5 संगती आमच्या जिवितान आमी उडास दवरया. पयलें देवाक जागो मोगाचें. देवाची दया काकुलत बगूंक ताच्या पांयां तळा मुरये भाशेन आमी बसचें तें गरजेचें मोगाचें न्हू ह्या आमच्या जिवितान. दुसरें आमी फातोर मारचें नाका, नीत जर्ती करचें नाका मोगाचें न्हू. तिसरें विश्वासपण आमच्या जिवितान गरजेचें. चवथें सोंसणीकाय मनशा जिविताचो गरजेचो वांटो. आनी पंचवें बोगसाणें आमी बोगसूंचें, फोगिवनेस ही आतेरां मोगाचें न्हू. हें आमच्या जिवितान आमी पाळया. जेजूक थावन आमी शिकया मोगाचें न्हू. आनी त्या मरीपात आमचें जिवीत समाधानाचें आनी ताचे चड आमच्या कुटुंबांत आसच्या हेरांचें जिवीत समाधानाचें, संतोशाचें करूंक आमी प्रयत्न करया. आनी तिसरें करपा त्या सोमया थावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागोवन घेवया. आमेन. उबे रावया. आमच्या बवार्थाची उसारणी आमी करया. सतमंतान देवाक सर्पदा बापाक सर्गांनी विचार असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्यास्पता आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्यारी गर्भे सांबाळलो. हांव कामरियेतान जल्मालो, पोंच पिल्या ताका ताणें कोस सोंसले, ताका गुस्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसरे दिसा मनांतलो परतून जिवान जालो, सर्गाक चडलो, सर्पदा त्या बाबाच्या उजव्या बसला, थंयतान जिवेनी मेल्यांचे मनशेवरंग येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकेचे बगसणे कुडीचें जिवानपण ससनाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, सुमयानंत म्हणा मागा आनी तुमी घेतल्यात. मागता तो हरी एकलो घेता. मागण्याक बोळ आसा. एकामेका दुसोवच्या बदला एकामेका खातीर मागलें जाल्यार आमचें कुटुंब आनी आमच्या कुटुंबाचें जिवीत नंदन जाता.
तर या बावर्ताच्या प्रार्थना मारिपात सर आमची मागणी सर्गीच्या बापाक समर्पण करताना आमच्या जिविताचे आमच्या कुटुंबा जिविताचे उणेपणी समर्पण दिवन आता आमी मागया. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्यांक आनी सर लायकांक तुजें बेसांव दी. आमी समेस्तांनी तुज्या पुता जेजूचें प्रेरण सोडून एकवटीत रितीन जियोंक आदार दी म्हणून मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. येवकारिस्तांतल्या तुज्या पुता जेजूतय आमी एकवटताना आमचे मदलो बांद गत कर. भाव बांदोपणाच्या स्पिरितान जियोंक आमकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. एक घडीभर आमचे दोळे धांपिया. आमकां कितें या बलिदाना वेळार या काणिके वेळार समर्पण करूंक आसा समर्पण करिया. आमचो राग, आमचो मोसोर, द्वेश, पारीकपणाची चिन्नां, बुक्षिनांतलें कितें आसा हें सगळें हेरांक पात्रायिल्लीं ती घडिता ती सवय सोमयेच्या पांयांतळ आमी समर्पण करिया. आज आमच्याय जिवितान अजाप अद्भुत जावन दी. म्हजें आनी तुमचें जिवीत परिवर्तन जावन देवाची भुरगीं जावन त्या कुडी रक्ताच्या जेवणान भागीदार जावं आमकां कृपा लाभोवन दी म्हूण आमी मागया. कोणे आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागया. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा, तूं दयाळ आनी मोवाळ, तुजी काकूल तूं निरंतरी तूं वाळयताय. आमच्या जिवितान परत आनी परत तुवें अवकाश दिल्ल्या वरी आज आमी तुजे समकार आसा. ह्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता, दिन वाचता. तर बापा, आमी तुज्या काकुलतीचे हातेरां जावन प्रत्येक जण आमचे कुटाम एक बागेवन करूंक आमी वावरूंक आमकां कृपा दी. आमी उबारलेली मागणी तूं मानून घे. आमकां कितें गरज आसा तूं फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. बापा हाडून आयल्या तुज्या पांयान तळ्ळी, नितळ जावच्या आशे आमची काळजां मेळ्ळी. गे मागता तुजे लागीं पातकी निर्भागी. उबे रावया. म्हज्या मोगाळ भावन आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदा देवा बापा मानता तसलें जावं दी म्हणून मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र देवा आमच्या बाबा, पदकाक लागून आमचें कसलेंच दान तुका मानूं नजो, तरी तुज्या प्रितीवान पुतान आपल्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी तें भेटोवच्या आमच्या हातांनी घालां. त्या आतां आमच्या हातांतलें तूं मानून घे आनी त्या जेजूच्या रक्तान आमची पातकां धुवन काड. पातकाच्या मोरणांतली आमकां उठय आनी नव्या जिविताच्या संतोशान आमची काळजां भर. क्रिस्त आमच्या सोमयावर वे. आमेन. सवेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सवेस्परा थंय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदर आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. मनशा मुखार लजेक सांबाळलेल्या प्रद्वेरे बायले, तुज्या पुता जेजून पातकाच्या खेस्तींतले आनी मनशाच्या दारुणायेंतली सोडयली. आनी आमचो देव भोव पवित्र आनी नितीवंत जावनी मनशा बरी झडती करिना, पूण असक्त पातक्यांक हात दिवन उबारता आनी बोक्सांनी दिवन शांतीन भरता म्हूण ताणें उतरांनी आनी करण्यांनी परगट केलें. ही आमच्या देवाच्या खालसाची करुणाय आमकांय फावो करताय म्हूण वळखून
तुझे मुखार आमी येता आणि सर्गीच्या दळबारा सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र बारासो सर्वेश्वर तू सगळ्यांनी संसार बोला तुझ्या वैभवा सगळी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय सगळी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून इंदेनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगन आपले कुशेन कश्ट मरां सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सस्नेक कराराचें येराघन पातकाचें बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. Bavarth sogun purgatoria. जेसू मेलो जेसू जीवन झाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मोन्नासो आनी पुन्हा जिवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोडून आनी सोडोवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां भोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवंतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनः जिवंतपणाचो बरवो सोदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची खाकूत कर. प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाचे स्वामी उडास करता. तांकां आनी दिश्टे खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. औंकवार मोरये देवाचे माये संगती भगवंत जुजे तिसो निश्कळंक पोती भगवंत धर्मदूत भगवंत आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फ्रिनाडा मिर्स आनी एसबीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेधार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमी देवाची भुरगीं म्हणल्या वळखून देवा बापा उलो मान सांगता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस
आणि आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परां सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थगाय आमकां दी सर्गीचे बाग आणि आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुझे उदार काकुदें सर पातकांतली सुटय आणि सर आकादांतले विघ्नांतले वायटांतले पिडेशिडेंतले आणि सर तराच्या अवघडांतले आमकां हर एकल्याक तूं वाटाय कित्याक राजभटकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सुमया जेजू क्रिस्ता तुझ्या दमदोतामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आणि तुझ्या कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आणि एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससना आमेन सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सुमयेची शांती एकामेका वांटून घेवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळयात ओ जेजू ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती त्या पातकी स्त्रियेक दाय दाखयलो आमकांय दाय दाखोवन परत आनी परत अवकाश दिवचो वस्तू सोमी ह्या सोमयेच्या जेवणाक आपयला आमी सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली पुण्य रूपारी तुकाच मोडून वाणताय पोषण आमचे जावन भूक आमची तांबयताय देणी तुजी दिवन संतुष्ट करता काळजात आमच्या रावून आनंद आमकां दिता प्रार्थुया बो मोगाळ बापा लजेन जेजो मुखार उबी जाल्ली प्रद्वारी असली स्त्री ताच्या उतरांची गोडसाण आनी काळजाची दयाळाय साकून शांतीन आपल्या घरा गेली इस गोडसाण आनी दयाळाय आमी सान आमकां साकोंक मेळ्ळी ह्या खातीर आमी तुका दिन वाचता आनी तुजी शांती घेवन परत घरा वेता आनी ह्या फुडें पातकांत पडना जावं विश्वासान तुज्या कृपेचें बळ मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर्पद वेदा देव बाब आणि पुत आणि पवित्र आत्मा आपला आशीर्वाद तुमचेर वतो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा देवाचे उपकार देवा दयाळ काकुतीच्या भोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणूंक आडवा नाका भुरग्यांक तुज्या सोड नाका येजेजू हांव काकूत मागता दितो न्हय म्हणपाक येता समजी पातकां कांटाळता आयच्या
जाती सकट सांगता ये जेसू हांव काकूत मागता दितलो